ऑब्जर्व करपा खातीर हांगासर आसात. आमी आतां पर्यंत सगळ्या जाणांची भाशणां हांगासर आयकली आनी हातूंतल्यान हो पुराय संकल्प प्रेरणा दिन म्हणजे डॉक्टर गणेश गांवकर हांच्यानी उलयता आसतना सांगलें, आमी सगळे जाण एकत्र येवप ही काळाची गरज आशिल्ली आनी तीच काळाची गरज वळखून आज हांगासर सगळ्या ट्रायबल लिडरांनी हांव म्हणटलो की हो एकत्र येवपाचो जो निर्णय घेतलो आनी आयचो हो प्रेरणा दिन मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. त्या खातीर हांव पयल्याच पयलीं म्हणजे वयर बसलेल्यांच्या म्हणण्या पेक्षा सकयल बसलेल्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी आयचो हो प्रेरणा दिन मनोवपा खातीर आयिल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक हांव परत एकदां स्वर्गेस्त आमचो दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर स्वर्गेस्त दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर हांकां याद करता. आनी आमी जें म्हणटा की व्यर्थ न्हू बलिदान, जेंच्यांनी ह्या समाजा खातीर आपलो प्राणाचो त्याग केलो तेंचें बलिदान केन्नाच व्यर्थ वयचें न्ही. आमी पळयता की गोंय मुक्त करपा खातीर 1955 जें शेवटचें बलिदान जाल्लें आनी ताज्या उपरांत आपल्या समाजा खातीर बलिदान दिवपी म्हणजे मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हांकां याद करप हांवूय तांकां परत एकदां म्हणजे आदरांजली दिता आनी ह्या कार्यक्रमांतल्या म्हज्या ल्हानशा भाशणांतल्यान सुरवात करता. प्रेरणा दिन ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आज वेगवेगळ्यो गजाली केल्यो ताजेर पयल्याच पयली हायलायट करता आनी आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांच्यांनी ट्रायबल विजन डॉक्युमेंट जो हांव सातत्यान पळयता की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विजन म्हणजे विकसीत भारत 2047 हाज्या खातीर काम करता. गोंयांत आमी विकसीत गोवा 2037 हें काम करता आनी विकसीत गोवा जेन्ना 2037 जातलो तेन्ना ह्या गोंयांतलो एकूय घटक फाटीं उरचो न्ही म्हणून तांच्यांनी जो ट्रायबल विजन डॉक्युमेंट 2037 काडलो ताज्या बद्दलूय तांच्या मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. ह्या हातूंतल्यान प्रत्येक घटक मागीर एड्युकेशन आसतलो, हेल्थ सेक्टर आसतलो, महिला आसतल्यो किंवा ट्रायबल भावांचे प्रॉब्लेम्स जे आमी मुखार कशे मांडपाक शकतले, ते कशे सोडोवपाक शकतले हे तेंच्यांनी हाज्या मुखार हाडले आनी हे सोडोवपाचो विशय जो केलो ताज्या खातीर तेंचें खूब खूब अभिनंदन. एटलास FRA एटलास ऑफ गोवा हाज्या आज तांच्यांनी म्हज्या हस्ते तांच्यांनी जे पब्लीश केलो तेंय बी म्हणजे हाजें क्रेडीट तांकां आनी आमच्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या खात्यांतल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक वता. तांच्यांनी आयच्या हातूंतल्यान काडिल्ली आमी म्हणटा की ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट जो आमी एस्टाब्लीश केलो ताजी वेबसायट आसतली किंवा ट्रायबलांचेर आज पर्यंत काम करून तेंच्यांनी केल्ल्यो रेसिपी ताज्या खातीर काडलेलो बूक हे हांव इतल्याच खातीर कित्याक म्हटलें फाटलीं 50 वर्सां हें कोणाक याद जायनासलें काय. आमकां ट्रायबल रायट मेळपा खातीर गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत इट इज ऑलमोस्ट 45 वर्सां लागलीं. गावडा कुणबी वेळीप हे लोक पयलीं ट्रायबल नासले काय. देशांत ट्रायबल स्टेटस केन्ना मेळ्ळो आमकां तितको उसरा कित्याक हाजोय खरो म्हणजे अभ्यास जावप हे गरजेचें आसा. आमकां हो ट्रायबल स्टेटस मेळोवपाक झगडचें कित्याक पडलें. जर देशांत ट्रायबल स्टेटस ह्या जाती खातीर दिवपाक शकताले जाल्यार आमकां तो कित्याक इजिली दिलो ना. आमकांच तेज्या खातीर संघर्श कित्याक करचो पडलो. आमी म्हणटा की जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत आमचे जे भाव आसा इतर देशांत इतर राज्यांनी तांकां जर मेळ्ळो आसत जाल्यार आमकां कित्याक उसरा मेळ्ळो. हांव तितूनय वयचो ना म्हणून हांवें म्हटलां 2001 गोंयांतल्या म्हणजे तुमच्या सगळ्यांच्या संघर्शांतल्यान गोंयांतल्यान ही इनिशिएटीव्ह घेतली आनी स्वर्गेस्त प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी आनी स्वर्गेस्त मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या कार्यकाळांत गोंयांतल्या खऱ्या आमच्या गावडा कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय जमातींतल्या लोकांक हो हक्क मेळ्ळो तो तेंचो हक्क आशिल्लो ताच्या खातीर खरोखरूच. पण इतकेच मेळोन जावना. ते जर मेळ्ळे आसत जाल्यार हय तोय रायट्स रोखडेच मेळपाक जाय आशिल्ले पण ते मेळपा खातीर परत आमकां 2 बलिदान दिवची पडली हें आमी केन्ना विसरूंक शकना. म्हणून बाब रमेश तवडकर उलयता आसतना तेंच्यांनी आपल्या भाशणांतल्यान आसतलें किंवा गोविंद गावडे बाब उलयता आसतना हय
घडये कदाचित उलयल्ले थोडेशे लोकांक दुखता, पण हे आमकां फुकट मेळूंक ना. हाच्या खातीर संघर्ष करचो पडला. त्या खातीर प्रत्येकाक म्हणजे जेणी ह्या रिजर्वेशनाचो रायट घेतला ताका तो याद उरपूय तितकोच गरजेचो आसा. आनी तो याद उरप कित्याक गरजेचो की हय हे कोणाच्या तरी बलिदानांतल्यान मेळ्ळा, आमच्या भावांतल्या बलिदानांतल्यान आमकां मेळ्ळा, हें याद उरप गरजेचें आसलें. आनी ताज्या उपरांत आमी पळयता की 2012च्या सरकाराच्या उपरांत तुमी मांडलेल्यो मागण्यो खंयचीच मागणी जी आसा पळय ही आमच्या सरकाराक फाटीं दवरूंक ना. पूण हांव म्हणटलो की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात न्याय आनी हक्क हो मेळोवन दिवपाचें काम हें सातत्यान ट्रायबल भावा खातीर केलां. आनी म्हणगे एसटी स्टेटस आसूं दी, एसटी आमी म्हणटा तश्यो सगळ्यो स्किमी आनी येवजणी आसूं दी, किंवा एसटी जॉब रिजर्वेशन्स आसूं दी, एसटी सेपरेट कॉर्पोरेशन आसूं दी, एसटी सेपरेट कमिशन आसूं दी, आनी हाज्या मार्फत जे जे अधिकार जे प्रत्येकाक मेळपाक जाय आसले ते अधिकार दिवपाचो काम हे सदोदी म्हणजे 2012 पासून ते आयज 2026 पर्यंत फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात हांव मुख्यमंत्री आसा. आनी ह्या मुख्यमंत्री म्हणून काम करता आसतना हांव पळयतालो की FRA दिवपाचें काम हे फाटीं पडिल्लें. फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत जो जमनीचो हक्क, जमनीचो दावो म्हाका खबर आहा की फक्त फायली फुडें वयताल्यो आनी फाटीं येताल्यो, एकट्याकूय मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. म्हाकाय दुख्ख जालें जेन्ना हांवें मुख्यमंत्री जालो 6 म्हयन्या उपरांत रिव्ह्यू घेतलो तेन्ना कोणाकूच ह्यो मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. ताची सुरवात ही म्हज्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळांत जाली. आनी तेद्या वेळार बाब पुनीत गावडे हे मदल्या काळार ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले, तांच्यांनी ते एक्सपर्टायट केले. जवळपास आमी म्हणटा की 10,000 क्लेम पुराय गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी घातल्यो. तितूंतल्यो 1,000 क्लेम एप्रॉक्सिमेटली आतां पर्यंत आमी सनदी दिवपाक शकले, सनदी दिल्यो. आतां पर्यंत म्हाका दिसता आयजूय सनदीचें डिस्ट्रिब्युशन जावपाचें आसा. एप्रॉक्सिमेटली 2,000 सनदी सुमार इन प्रोसेस आसा. फुडल्या येता त्या कार्यकाळात म्हजो तर टार्गेट आसा की प्रेजेंट आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांकां म्हटलं हांवें जेणी क्लेम घातल्या आनी जेचो खरो हक्क आहा येता त्या डिसेंबर 2026 पर्यंत एकट्याकूय बी उरपाक जायना. 100% लोकांक ज्यो आसा पळय फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत तांच्यो क्लेम्स मेळपाक जाय, तांच्यो क्लेम्स सेटल जावपाक जाय. ऑलरेडी कलेक्टर्स, डेप्युटी कलेक्टर्स हांकां सगळ्या जाणांक आमी इन्स्ट्रक्शन दिलां. पण सहकार्याची गरज आहा ती तुमची. पंचायत लेवलाचेर ज्या पद्दतीन म्हाजीच मेळ्ळी म्हणून जावची ना, बाकीच्याची मेळपाक जाय. म्हणून थंय जें कॉपरेशन जाय, ज्या ज्या पंचायतीन जें कॉपरेशन जाय ते कॉपरेशन तुमच्या सगळ्या कडल्यान जर मेळत जाल्यार तें आमकां खूब बरें जातलें. आयज उलयता आसतना आमकां नव्यान सगळे आमी एकत्र आयल्यार तेजे उपरांत नव्यान सुरवात जावपाक जाय. म्हणून 2-3 गजाली ज्यो आमी रिवायव केल्यो हय की सुरू जाल्ली 2012तल्यान ते गजालीक जवळपास आयज 14 वर्सां पूर्ण जाता. म्हणल्या उपरांत आमी त्योच गजाली तश्योच रिपीट करून आतां जावच्यो ना. म्हणून एसटी कॉर्पोरेशनांतल्यान आमचे हावसिंग लोन आसूं दी, बाब वासू गांवकार हांच्यांनी डिक्लेअर केलें की ते आमी 10 लाखाचेर व्हेले. आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन मेळपी आमकां घर रिपेर करपाक आसतलें किंवा घर बांदपाक आसतलें 1.5 लाखा वयल्यान घर रिपेर करपाचें आमी 3 लाखाचेर व्हेले. आमी घर बांदपा खातीर जो 3 लाख रुपया दिताले ते आमी जवळपास 5 लाखाचेर व्हेले. म्हणजे ऑलमोस्ट सगळ्यो स्किमी आमी रिवायज केल्यो. आनी हाज्याय फुडें एक स्टेप वचून सांगता हांव, म्हजें घर ही योजना आमी काडल्या. हाजो मॅक्झिमम म्हणल्या पेक्षा 100% ट्रायबल भावाक म्हजें घर ह्या योजनेचो फायदो जातलो. ताज्या अंतर्गत तांचीय घरां जी आसा ती रेग्युलर जावपाचें काम म्हजें सरकार हें सातत्यान करतलें हें हांव सांगता. आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार जवळपास ट्रायबल पोस्ट भरपाची म्हणजे फाटले सगळे हांव रुटीनली रिवायव घेत आसा. बरेचशे फावटी बरेचशे ट्रायबल पोस्ट हे भरूंक नाशिल्ले म्हणल्या पेक्षा कॅन्डिडेट मेळूंक नाशिल्ले. बरेचशे फावटी एडवर्टायज जाता, थोडेशे फावटी कॅन्डिडेट मेळत, हे पयलींची गजाल आसा. बट ते पोस्ट तशेंच वेकड उरत गेल्ले. म्हज्या सरकाराक इज ऑलमोस्ट जरी आमी म्हटलें जाल्यार स्टाफ सिलेक्शन लायलें आसत, एसटी रिजर्व आसलेल्या पोस्टाचेर आमचे एसटीच भाव कॉम्पिटिटीव हातूंतल्यान फुडें येतले. आमी 2000
27च्या निवडणुकीच्या पयलीं जितके पोस्ट वॅकंट आसात ट्रायबलाचे वॅकंट आसात सोदून काडून एडवर्टायज करपाचें थारायल्या जेणे करून सगळ्या जाणांक समान अधिकार जो आसा हो मेळपाची गरज आसा आनी ताका लागून तेय पोस्ट हे आमी फूल फ्लेज भरपाचें थारायल्या. म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत सगळ्यांत व्हड गजाल जी कितें जाली आसत जाल्यार ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आमी सांग्यार हांगासर एस्टाब्लीश करपाक शकले. ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूशनाचो फायदो कितें तर ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूशनाचो फायदो आमी विशेष करून वेगवेगळ्यो गजाली ट्रायबलाचेर रिसर्च करूं शकता. म्हणजे आतांच केप्यां कॉलेजीचे ज्यो प्रिंसिपल्स आनी बाकीचे सगळे जाण जे हांगासर आयले तांच्यांनी जो ट्रायबल कुझीन म्हणजे आमी पारंपारीक आमच्या घरांतल्यान जे कुझीन रांदताले थोडे कदाचित आतां थोड्या जाणांक विसर पडत चल्लेलो आसा पण त्याच कुझिनाक आतां म्हत्व आसा म्हणून तेजें डॉक्युमेंटेशन करप गरजेचें आसलें आनी ट्रायबल रिसर्चाच्या मार्फत तें सुरवात जालें आनी ट्रायबल कुझीन हें बूक मुखार आयलें. आमी ट्रायबल म्युजियम हो आमी फामागुडी हांगासर करपाक घेतला. थोड्या दिसांच्या भितर म्हणजे ट्रायबल फ्रिडम फायटर्स आसतले किंवा फ्रिडम रिलेटेड किंवा ट्रेडिशनली गजाली ज्यो कश्यो आसतल्यो त्या म्युजियमांत आमी दवरपाक शकतले आनी जाता तितके बेगीन ट्रायबल म्युजियमूय बी आमी कंप्लीट करपाक शकतले. ट्रायबल भवनाचो विशय तुगेले कितलेशेच दीस म्हणजे थोडो डिले वेगवेगळ्या कारणां खातीर डिले जाला हांव तितून वचना कोणी कितें ऑब्जेक्शन केलें तितूनय हांव वचना बट एक बरी गजाल की ताका फायनान्शियल सँक्शन दिवपाचें आमी ऑलरेडी दिलें तेजें काम हें नेटान थोड्याच दिसाच्या भितर सुरवात जातली आनी जाता तितके बेगीन परवरीतलें ट्रायबल भवन हें आमी पुराय करपाक शकतले. म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत आमी जाका म्हणटा की आतां पर्यंत बाकी सगळे आमी रिजर्वेशन ते दिवपाक शकलेले बट द एलोकेशन ऑफ द बजेट फॉर द वेरियस डिपार्टमेंट फॉर द ट्रायबल्स हे दिवपाचें उरिल्लें. आमी जाका म्हणटा की हय कारण आमच्या कडेन शेड्यूल्ड ट्रायब एरियाज अजून पर्यंत मार्क केल्ल्यो ना आनी ताकाच लागून तेच्या खातीर सेपरेटली ओके तेजें बजेट एलोकेशन जायनाशिल्लें. नो डावट द ट्रायबल मिनिस्टर इज टेकिंग द लिगल ओपिनियन आमी शेड्यूल्ड ट्रायब एरियाज ह्यो मार्क करप काय कितें हाजें लिगल ओपिनियन घेवप सुरू आसा पण म्हज्या फाटल्या बजेटांत आमी जो 10% बजेट एलोकेशन फॉर द स्पेशली फॉर ऑल द डिपार्टमेंट टू स्पेंड दॅट मनी इन टू ट्रायबल एरिया हाजें ऑलरेडी एलोकेशन केलां जेणे करून आमी स्पेसिफिकली तो फंड हो त्या ट्रायबल एरियांतलोच आमी स्पेंड करपाक शकतले. ताजेंय काम हे म्हज्या सरकारान ऑलरेडी सुरवात केलें आनी म्हणून सातत्यान आयच्या ह्या दिसा ह्यो अजून एक बरी गजाल जी ट्रायबल मिनिस्टर हेंच्यांनी केली विच इज एन धरती आबा सुविधा केंद्र. कडेन बऱ्याच जाणांक एक्चुली धरती आबा सुविधा केंद्र हे कितें हे आत्तां कळूंक नासता. श्री मंगेश गांवकर आणि स्वर्गीय दिलीप काकू वेळीप हांकां अभिवादन करता आसतनाच आजच्या ह्या प्रेरणा दिनाच्या उद्घाटन सुवाळ्याच्या निमित्तान व्यासपीठाचेर विराजमान आसात आमचे गोंय राज्याचे युवा दमाचे तडफदार असे मुख्यमंत्री आमचे इश्ट डॉक्टर प्रमोदजी सावंत ह्या आदिवासी खात्याचो भार ज्यांनी आपल्या खांद्याचेर घेतिल्लो आसा ते आदरणीय आदिवासी खात्याचे मंत्री श्रीमान रमेश बाब तवडकार एकंदरीत गोंयचे विधानसभेचे स्पीकर म्हणून जबाबदारी चोखपणे बजावतात ते आमचे आदरणीय गणेशबाब गांवकर आदले मंत्री आणि उटाचे अध्यक्ष श्री प्रकाशबाब बेळी एसटी कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन श्री वासुदेवमान गांवकर एसटी कमिशनाचे चेअरमॅन आपले रवींद्रबाब गांवकर आमचे गोमंतक गौड मराठा समाजाचे अध्यक्ष उटाचे झुंजार असे नेते विश्वासबाब गावडे माचे वयले सगळेच मानिस्त सभागृहात उपस्थित आशिल्ले आजचे पुरस्कार प्राप्त जाल्ले सन्मान मूर्ती उटाचे कार्यकारिणी समितीचे प्रमुख असे सगळेच कार्यकर्ते म्हजी ताई आई माई आजी म्हजे सगळेच भाव
जाणीन आपल्या प्रशासनांतल्यान एक नवो वेगळो आगळो थपको ठसो म्हटलेले आसा ते सगळेच अधिकारी, पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हय, प्रेरणा प्रेरणा ही एका विचारांची असता. तो मनात विचार येवप हे तितलेच महत्वाचे आसा. प्रेरणा ही एक शौर्याची गाथा जावन आसा, कथा जावन आसा. ही त्यागाची एक भावना जावन आसा. ती बलिदानाची एक ज्योत जावन आसा. आणि समविचार घेऊन मुखार घेऊन जागृतीची एक धडधडती मशाल आसा. आणि ह्याच प्रेरणाच्या लागून स्वर्गीय दिलीप आणि स्वर्गीय मंगेश ह्यांका याद करपा खातीर हो दीस आमी ऑब्जर्व करतात, आमी मनयतात. प्रेरणा फक्त स्वातंत्र्य सैनिक किंवा ज्यांनी ह्या देशा खातीर बलिदान दिलें, म्हाका दिसता इतिहासान गोंयांतलो पयलो एक समाज ज्या समाजासाठी 2 तरणाट्या युवकांक बलिदान दिले, तांकां हुतात्मे पत्करचे पडले, म्हणून हो प्रेरणा. हांव तरी आसतना 2 पावलां मुखार वचतलो की खंयच्या एका फक्त समाजा खातीर आपलो जीव त्याग म्हाका दिसता भारतान आनी खंय कडेन जालें. आणि म्हणूनच त्यांच्या हुतात्म्याचेर रडचे पेक्षा येणारी जी भावी जी पिढी आसा तांकां लढपाक शिकवणारो हो प्रेरणा दीस. आणि म्हणूनच प्रेरणा दिन आज मनोवपा खातीर ही माची सज्ज जाल्ले आसात आणि सगळेच एकठांय जाल्ले आसात. ह्या प्रेरणेंतल्यान आमी कितें घेवपाक जर जाय जाल्यार त्या दिलीप काटू वेळीपायचे बायलेचे विचार आमी घेवपाची गरज आसा. त्याच मंगेश गांवकाराच्या बापायचे, ताच्या भावाचे आणि आवयचे आज शब्द अजुनी ते कानार घुसतात. त्या शब्दांची वाचा फोडणारी ती प्रेरणा आमी आज घेवपाची गरज आसा. अरे जन्माक येवचे पयलू जो एक भुरगो आपल्या बापायक मुकलो आणि जो एक बापायक एक आपल्या भुरग्याक मुकचो पडलो आणि ताणें दिल्लो तुम्ही वचात फुडे, पण ह्या समाजा खातीर तांचे बलिदान, तांच्या हुतात्म्य व्यर्थ वचपाक जायना, ही प्रेरणा. आणि म्हणूनच हांव सांगता, ज्या उठातल्या संस्थेंतल्यान आज ही प्रेरणेची धार, त्या तलवारीची धार अजुनी तशीच आसा हे वारंवार सिद्ध केल्ले आसात. ते सगळेच आदरणीय रमेशबा तवडकर आणि प्रकाशबा वेळवान तुमच्या मुखार मांडिल्ले आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो, ह्या उठा संस्थेचो जन्म, त्याची स्थापना त्या थोर विचारवंतांनी केली आणि त्या उठा संस्थेचो आज एक नवो ब्रँड तयार झालेलो आसा. संस्था खूप जन्माक आयल्यो, पूण संस्था टिकून दवरप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. अशे बरेच तरेचे ब्रँड मार्केटान आयले, पूण ते ब्रँड, तेजी नांव, तेची वळख आणि तेजे मार्केटिंग हे त्याच लोकांक भितर जमता जाचे कडेन ती ताकद आसा, कुमस्ताद आसा. आणि ह्या संस्थेक जवळ जवळ 23 वर्ष जाली आणि त्या 20 वर्षांच्या कारकिर्दीत इथे तरेची ही संस्था उच्चार वेळाचेर पावली की त्याची जतनाय सगळ्यांक घेवची पडली. त्याचे काम जे आसा ते कामाची प्रशंसा ह्या समाजात फक्त आपल्याच वैयक्तिक फायद्या खातीर किंवा मागच्या स्वार्थ पळोवपा खातीर काम केले ना, तर आज सिद्ध जाल्ले आसा. त्या उठाच्या लढ्यांतल्यानूच असंख्य बहुजन समाज मधो शेतकरी समाज, कष्टकरी समाज उसती, तर SC, ST, OBC आणि इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनाक सुद्धा त्याचा पुरेपूर फायदा झालो आसा. हो आज इतिहास जावन आसा.
उठा या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आज आमी प्रेरणा दिन सेलिब्रेट करपा खातीर मुद्दाम आमी इतले मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित आसात. आजच्या समारंभाक आमच्या समारंभाचे प्रमुख अतिथी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री येवपाचे आसा. आजच्या समारंभाक आमचे वतीन गोंय विधानसभेचे अध्यक्ष माननीय गणेश बाबू गांवकर आजच्या समारंभाक आमचे मदीं उपस्थित आसात. तशेंच आजच्या समारंभाक गोंय सरकाराचे आदले मंत्री आनी प्रियोळ मतदारसंघाचे आमदार बाब गोविंद गावडे, तशेंच आदले मंत्री आणि उठा या संघटनेचे अध्यक्ष श्री प्रकाश वेळी उपस्थित आसात. आमचे मदीं उपस्थित आसात आमच्या SC/ST कमिशनचे चेअरपर्सन रवींद्र गांवकर उपस्थित आसात. आमच्या SC/ST कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन आदले आमदार वासुदेव मेघ गांवकर उपस्थित आसात. तशेंच आमचे मदीं उपस्थित आसात उठा या संघटनेचे जे प्रमुख आदले जणे अध्यक्ष म्हणून मुशिल्ले आसा अशे दुर्गादास गावडे आसात. तशेंच अन्य आमच्या ह्या सगळ्या संघटनेशी संबंधित जेणे आमची गरज आसा. आज ना 50% जो समाजाचा घटक आसा तो स्वावलंबी आसा आणि ह्या सगळ्या गजाली खातीर जे आसा न्ही आज आमी एकठांय केल्ले आसा. भावनो आमी आज सगळ्यांच्या एकमतान जे आसा न्ही विजन डॉक्युमेंट जे आसा न्ही आज आमी रिलीज करतले की 2037 पर्यंत आसा या 30% लोकांक आमी कशा तरेन वतले की आरोग्य क्षेत्रांत शिक्षण क्षेत्रांत लायव्हलीहूड या सगळ्या मुद्द्यांचेर आसा न्ही कशा तरेन आमी फुडें वतले अशा तरेचो एक रोडमॅप आज आमी सेट करता. आनी आज आमी सिनियर स्केल ऑफिसर आसले, ज्युनियर स्केल ऑफिसर आसले, बुदवंत आसले, हुशार आसले, आमचे नेते आसले, हांच्या सगळ्या मतीन आसा न्ही 2037 पर्यंत आसा फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर ह्या कम्युनिटीक कशा तरेन आमी सक्षम ताकदन करपा येता असो प्रकारचो एक रोडमॅप आमी केल्लो आसा. आनी तो रोडमॅप आसा न्ही आयच्या दिसांतल्यान आमी प्रसिद्ध करपाक सोदता. की भावनो सांगपाक इतलेंच दिसता आज हांव माननीय मुख्यमंत्री येवपाचे आसा मागीर तांकां हांव दितलोय कांय विशय कांय 2-3 विशय आमचे उरिल्ले आसात. ते एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या संदर्भांतली विशय आसा तो आमकां खोलायेन ताचेर मुख्यमंत्री बाकी कडेन आमकां उलोवचें पडटलें की हांगा ट्रायबल शेड्यूल येयल्ली आसा ताज्या कडेन आमकां संदर्भांत उलोवचें पडटलें. आनी त्या उपरांत जें आसा न्ही की आमकां म्हणजे आसा ते रिसोर्स म्हणजे एखादो शेतकार एखादो दूधकार बाकी ज्या सगळ्या आमचे कडेन आशिल्ले रिसोर्सीस आसा ते ट्रायबल सप्लाय आसूं दी ट्रायबल आर्टिकल 275 आसूं दी हाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही गव्हर्मेंट सरकार कडेन आमी डिमांड करुया ह्या भुमिपुत्राचो विकास करपा खातीर एक वेगळे बजेटरी प्रोविजन आमकां पॅकेज दिवचें जेणे करून जे आसा न्ही तो समाज जो आसा त्या स्थितीक तो कसो सक्षम करपा येता ह्या संदर्भांत विचार करपाक जाता. अशा तरेचे जे कांय रोडमॅप आसा आमकां ठरवचें पडटलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां हाच्या दिसाक आमकां शपथपत्र घेवची पडटली की हाज्या फुडल्या काळा भितर आमी सगळे जे लिडर आसा एकसंघ आसतले सगळे जे लोक आसा की कम्युनिटीच्या हिता खातीर आमी सगळे एकसंघ एका ज्या रोडमॅप आमी ठरयता की त्या रोडमॅपानुसार काम करतले आनी ज्या तरेन ज्यो स्किमी आसा त्या स्किमीचो हे सरकारचे सगळे योग्य तरेन फायदो घेतलो अशा तरेच्यो गोश्टी जावच्यो की त्या हिशोबान आमकां प्रयत्न करपाक जाय. की हांव खूब उलयलो इतल्या खातीर की ताचे कांय गजाली आसा त्यो तुमकां कळपाक जाय. परत एकदां सगळ्यांचे आजच्या समारंभाक उपस्थित आशिल्ले सगळे माननीय मंत्री आसात ते म्हाका दिसता विसरले सुरवातीक क्लियर करपाक ते कळपा लागून तुमकां सगळें सांगता. ज्या जाग्यार ही घटना घडली त्या जाग्यार आमचे प्रकाश बाबाले आदर्श संस्था आसा. सकाळी आमी थंय गेले आमी सकाळी वचून थंय तेंच्या स्मृतीक आमी आदरांजली दिली थंय आनी थंय एक स्मारक आनी सदैव थंय एक ज्योत तेवत रावची अशा पद्दतीचे विचार आसलेले आनी ते विचार जेन्ना पळय मांडले आमच्या रमेश बाबा कडेन आनी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन तेणी दोगांनी ते हा म्हणून मान्यता केल्यार ते म्हाका डिक्लेअर करपाक एक गोष्ट मुद्दाम करून सांगतलो हांव की म्हाका ज्ञान जाता तें हांव पळयतालो आसा लोकां भितर हेजे पयलींचो प्रेरणा दिन जो पळय जालो न्ही
त्या प्रेरणा तिनं ह्या पद्धतीचं जोश आणि ह्या पद्धतीची ताकद म्हाका दिसताली. एक 2-3 फावटी म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्या बरोबर आसलेलो. माननीय मुख्यमंत्र्याचो कितें जालें खबर आहा तुमकां? एक तेका एक खंयच्याय लिडराक थोपोवपा जायना. तो दोन्ही कार्यक्रमांनी ते अटेंड करतालो. दोन्ही कार्यक्रमां आपण कसो वयतलो आनी तेका सगळो हो जो पळय जो आसा न्ही तो फाटो फोडून आज तुमी जे पळय सगळे जे पळय हांगा जमले परत आनी म्हणटा तो तेका फाटाफोडपाचो प्रयत्न करप ना. त्या खातीर हांव एकूच गोश्ट सांगतलो तुमकां की जो विशय सांगलो तुमकां माननीय मुख्यमंत्र्याचो ताचो प्रमोद सावंताचो, हांव एक विचार करता ताजे कडेन पाशेंस कितले आसा काय म्हणून. आनी परत ताका सांगता विचारता का म्हणजे तुजे कडेन इतली पाशेंस कितें, कितलो वेळ तुजे कडेन तुमी उलयात, कसले विशय हाडात तुजे कडेन तुमी, ताका सदांची राग येना. एक ज्वलंत उदाहरण सांगता तुमकां हांव एक तेजे बरोबर कशें आसा की रातचो 1:30-2 पर्यंत बसलो. एक मनशा कडेन तो उलयतालो, त्या मनशाचें नांव तुमकां सांगना. आनी तो मनीस कितें करतालो, परत दोतोराक फोन करतालो 5-5 मिनटांनी. आनी दोतोर ताका परत सांगतालो कितें म्हणून, अरे आपूण सांगता तूं आयकय, आपूण सांगता तूं आयकय. आनी लास्ट मागीर ताका कितें जालें की ताका आयकोयचेंय पडलें थोड्या दिसांनी. हें कित्याक सांगलें? हें सांगपा फाटल्यान एकूच कारण आसा की 500 कडेन जाल्यार तें व्यर्थ वचना, पूण ताकाय लिमीट आसा. तें लिमीट समज जर सोंपलें जायत न्ही जाल्यार मागीर ताचो उद्रेक जाता. आतां हांव तुमकां थोडी एक गजाली सांगतलो. कितें आसा, 1-2 गोश्टी सांगतलो. आमच्या वासू बाबान जो पळय विशय मांडलो न्ही हांगा की लोकांक आमच्या 5 लाखाचेर 10 लाख लोन दिवचे, बरी गजाल आसा. म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक आनी माननीय ट्रायबल मिनिस्टराक आमच्या रमेश बाबाक, हे 10 लाख केले जाल्यार बरें आसा, बरी गजाल आसा. पूण तितून एक सजेशन आहा म्हाजें, ज्या लोकांनी ऑलरेडी जे पळय लोन घेतलेले आसा 1.5 लाख 1 लाख, तांकां त्या घरां ते गेली रिपेर करपाक बॅलन्स एमावंट 10 लाख मायनस जो घेतला तेजी सोय जर केली जायत जाल्यार त्या लोकांक बरें जातलें. ही म्हाजी एक सजेशन. तुम्ही पळयतात GNH. वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है। ये लीजिए पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए। इधर हाथ में क्या है? पंचामृत नमक। अभी तो आते ही बोलेगा ना, कहाँ है मेरे पकोड़े। आ गया मेरा रिजवान, तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले। और ये लो तुम्हारे पकोड़े। मेरी तरफ से बिरयानी। ये तुम्हारी फेवरेट खीर। स्वाद का कोई धर्म नहीं होता। पंचामृत, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृत।